संगीताक एका वैजाची सकत आसा म्हळ्यार चूक जावची ना. कशें एक वैज आमच्या कुडीच्या भलायकेंत जाल्ली बदलावण समजून पिडा सोदून कान वखद दिवन गूण करता गी, तशेंच संगीत आमच्या जिणेंत जाल्ल्या सोदवणेक निराश जावन मोतीचे स्थिमीत होगडावन संवसारच नाका म्हूण निर्धार घेतिल्ल्यांक आपल्या सुमधुर स्वरांत एक करून मोतीची जडाय पयस करूंक तशेंच फुडारांत जियोंक जोगत्यो वाटो आसात म्हणली जगवणी दिवची एक सकत जावन आसा. कोंकणी दायज कार्यक्रमाद्वारे कोंकणी नाटक सभेचो 59वो गायन स्पर्धो वीक्षण करच्या दायजिवर्ल्ड टीव्हीच्या सर्व वीक्षकांक आयच्या आंकड्याक आयच्या आवाजवराक मोगाचो स्वागत आनी येवकार तुमकां सुमेस्तांक हांव पाठयतां.